मोगाच्या भावा भयणीनो, दर वर्षी आमी जायतीं फेस्तां मनयता. जायत आमची बिरगोशी न्ही कपेलां न्ही, कित्याक आमच्यो सगल्यो इगोर्ज्यो कपेलां गोंया भारताक संवसार लोक जायत सांताक, जायत भाग्यवंताक, जायत आंकवा मारयेक वो जायत जेजूक भेटोल्लीं आसात. आनी सगलीं फेस्तां व्हड खोशयेन उमेदीन मनयता. कित्याक जायत तशेंच ह्या सगळ्या फेस्तां मदें पयलें व्हड उमेदीन आमी मनयता तें खंयचें जायत. कोणें अशें म्हणलेलें आसा, द ग्रेटस्ट फिस्ट इन द कॅथलीक चर्च इज इस्टर, न्ही नाताल. जायते पडे म्हणटा नाताल आयलो म्हणटकूच आमी चड खुशालकायेन ह्यो पार्टी ऑर्गनायज कोता, पूण जेन्ना इस्टर येता आमी तशें ते उमेदीन करिना. कित्याक जायत भगवान पावलू आमकां कोरिंथांत अशें म्हणटा, क्रिस्ताक देवान पुनर्जीवन करूंक ना जाल्यार आमची परगोटणी पुकोळ आनी तुमचो भावातूय पुकोळ. इफ क्रायस्ट नॉट टू रायज द डेड, आवर फेथ इज हॉलो, आवर प्रिचींग इज हॉलो. कित्याक म्हणटा जायत भगवान पावलो, आमचें धर्माची बुन्याद खंय आसा जायत, नातालांचेर वा आमच्या भाग्यवतांचेर वा मारयेचेर. आमची क्रिस्तांवची भावत आसा आजच्या फेस्ताचेर. पुनर्जीवन जालो जेजू जावन आसा आमची बुन्याद, आनी ह्या बुन्यादेचेर आमी आमचें जिवीत एके भाशेन बांदता. आजची वाचपां आमकां थोड्या लोकांचो अनुभव सांगला. तिसरे वाचपाक आमी मारी मागलीन तिचो अनुभव आयकला, तसोच पेद्रूचो आनी जोवाचो. मारी मागदलेन जेजून तिच्या जिवितांतले 7 देंवचार काडले म्हणून म्हणटात. मागीर ती जिविती शिस्त जाली आनी तिजो खूब मोग करी, तशेंच वावरांक ताका आर्थीक आदार दिताली. ती आसली एक खोरी शिश्य जेजूची. जेन्ना तिणें दोळ्यांनी पळयलो, एक भाशेन तिच्या सोम्याक दोन्याक खुर्साद मारलो आनी देखीन फोंडान दवरलेलो, ती खूब दुखी जाल्ली. ती जिवितांत कसलें तरी उणेंपण आयिल्लें. ती सकाळीं उठून काळोख आसतना ती धांवता आपलो मोग दाखोवंक एक भाशेन, आनी रिकामे फोन पळोवन ती घुस्पाता, म्हज्या दोन्यांक खंय व्हेला, ताची कूड कोणें व्हेरल्या. मागीर रस्त्यार वेताना ताका जेजू दिश्टी पडटा, ती खुशाल बरी जाता. आनी ही बरी खबर परगोटूंक ती जाता मिशनर. शी बिकम्स मिशनरी. आनी पेद्रूक आनी जुवांक सांगता. पेद्रू आनी जुवांव धांवून येतात समाधीन. दोगोय रिकामी समाधी पळयतात. जुवांव बाबात दवरता, पेद्रू हुस्पता. कित्याक जायत आजून तांच्या मनांत जी उतरां जेजून सांगलेलीं आदीं मरचे आदीं, तिसऱ्या दिसांतलो मेल्यार हांव जिवन जातलो, ती कानान पडलेलीं पूण खाडसार वचोंक नाय. तांकां समजोवणी मेळूंक ना. तो ते घुस्पले. मागीर जेजू तांकां दिश्टी पडटा आनी ते जातात मिशनर. आनी ही खबर आमकां हाच्या पयल्याक तर दुसऱ्या वाचपाक मेळ्ळ्या. पयल्या वाचपान बघून पेद्रू अनुभवात कोर्नेलियुस आनी सांगात सांगता जेवची खबर जेजू मेल्ल्या आदीं आनी मागीर पुनर्जीवन जाल्ल्या मागीर ती खबर सांगता. पेद्रू कितें म्हणटा, ज्यो बऱ्यो कोडण्यो जेजून केल्ल्यो ते सांगता. आनी मागीर सांगता ताच्या दुस्मनांनी
जेजू कुर्सार मारलो पूण बापान ताका तिसऱ्या दिसलो मेल्ल्यांतलो जिवन केलो ही बरी खबर सांगता. तशेंच भगवंत पावलो कोलोसांक अशें सांगता जेजू क्रिस्ता बरोबर तुमकां पुनर्जीवनपण केल्यात म्हणटकच तुमी सर्गींच्या वस्तूंचेर नदर दवरूंक जाय न्हू ह्या संवसाराच्या वस्तूंचेर. हो जावन आसलो पावलोचो अनुभव. आदी जेजू खूब त्रास केल्लो आनी मागीर ताची नवसूण जाली आनी तो एक खरो अपोस्त जालो. ही एके भाशेन खुशालकाय आज आमी मनयता. सोरेस्पराक जय म्हणला ते तो पुनर्जीवन जावन आमच्या जिवितांक एक उजवाड असो जालो. आमचो काळोख ताणें काडून आमकां केली भुरगीं उजवाडाची. तो जोर आमच्या काळजांत आसा पुनर्जीवन जेजू तर आमी आमच्या जिणेंत हें नवें जिवीत उजवाड आमच्या आहा तो दाखोवंक जाय. तो ज्यो वस्तू आमी कोत्ता नाटकायपण जायत दुयेंस जायत आनी आदी खूब अश्यो वायट वस्तू कोत्ता ते आमी ह्या काळार सदां काळ बंद करूंक जाय. नाजाल्यार आमी आजून गूड फ्रायडे क्रिस्तांव म्हणटली न्हय इस्टर क्रिस्टियन. तर आज आमी कितें भाशेन आमी एके भाशेन पुनर्जीवन जालें म्हूण लोकांक दाखोवया. आमच्या जिणे वरवीं आमचे खुशालकाय वरवीं तशेंच आमी एकामेकाक पावता हे वरवीं आज आमी ही कृपा देवा लागीं मागुया.